श्री राम जय जय राम, राम जय जय राम, श्री राम जय जय राम, श्री राम जय जय राम, श्री राम जय जय राम। नमस्कार, जय श्रीराम। फाल्यां आयतार 28 तारीख 13 तासाचो अखंड रामनाम जप सकाळीं 5 सुरवात जातली। सकाळीं 5 सुरवात जातली। तशेंच दनपारां महाआरती, तीर्थप्रसाद आनी महाप्रसाद। बरोबर 5 हनुमंत दर्शन, पवनपुत्र हनुमंताचे दर्शन, आशीर्वाद आनी ह्या कार्यक्रमाची बरोबर 6 वरांचेर सांगता जातली। तेन्ना सगळ्यांनी ह्या उत्सवाक येवचें आनी दर्शन घेवचें। जय श्रीराम। फाल्यांच्या उत्सवाची ही जावन आसा पूर्व तयारी। बरोबर फाल्यां पहाटे 5 वरांचेर तशेंच ब्रह्म मुहूर्ताचेर श्रीचेर अभिषेकच्या येजमानी जावन आसा सखाराम च्यारी, देवस्थानचे सचिव। तशेंच सकाळचे जे बुवा आसता ते जावन आसा शंकर च्यारी, सांखळी। तेन्ना बरोबर 5 वरांचेर ह्या उत्सवाक सुरू जातलो। तेन्ना तुमी सगळ्यांनी, समाज बांधवांनी, राम भक्तांनी ह्या उत्सवाक येवचें। जय श्रीराम, जय श्रीराम। जय श्रीराम।